बारी झाल्या जास्तीत जास्त सुरेश पर्वतकर हांव रावपी जावन आसा हांगा चंद्रेश्वर भुतनाथ पर्वत हांगासरलो आनी हांवें हे पयले पावटी आर्ट एग्जिबिशन म्हजें केलां. ऑलमोस्ट पेंटींग करतालो हांव 20-25 वर्सां पयलीं करतालो पेंटींग. आतां मदीं गॅप आशिल्लें खूब आनी कॅनवस टॅक्चर हो हांवें हळूहळू करून शिकत मागीर म्हणजे बॉर्न आर्ट म्हणल्यार कोता येता आनी शिकलो करपाक. आनी तुमी जर म्हणटा जर कॅनवस आनी ब्रश हे दोन कॉम्बिनेशन आसता. विदाउट ब्रश यू कॅनॉट पेंट एन्ड विदाउट कॅनवस यू कॅनॉट पेंट इट. आनी हे सगळें करपाक जर म्हाका कोणी जर सपोर्ट जर केला बॅक एंड एडवोकेट हर्षा हाणी तांणी म्हणल्यार एका ब्रश ह्या रुपान तें आयलें आनी म्हाका तेणें पेंटींग करपाक प्रोत्साहन केलें आनी हें पॉसिबल जालें म्हाजे कडेन. हर्षा जर नाशिल्लें जाल्यार हे पेंटींग एकय पेंटींग म्हजे कडेन पॉसिबलच नाशिल्ली. तांणी उमेद दाखयली करपाक आनी आर्ट हे भायर येवपाकच जाय आनी एज अ ब्रशच्या रुपान येयलें आनी हांवें सगळे पेंटींग्स हांवें केल्यो. आनी हें सांगता म्हणल्यार हो एक गणपती आनी तुमी जें झाड दिसता हांगासर तुमकां हें दिसता झाडाचें ही गणपतीची सोंड. हो कानाचो पाट वो दात आनी हांगासर बारीकशें एक बोट दाखयल्या तो एक तेजो दोळो आनी हो वयलो गणपतीचो मुकूट. ह्या रुपान हांवें हे तेजी आकृती गणपतीची तयार केल्या. म्हाका जवळ जवळ हे पेंटींग करपाक एक 3.5 वरां लागलीं करपाक आनी सगळे पेंटींग हे टोटल हांवें एक 20-25 दिसां भितर केल्यात. आनी नॉर्मल पेंटींग जें आसता कॅनवसाचें विदाउट टॅक्चर हांव 45 मिनट्स टू 1 आवर मॅक्झिमम म्हाका टायम लागता. पण टॅक्चराचें करपाक म्हाका एक 3-3.5 वरां लागता करपाक आनी सुकपाक बी सगळें करपाक मातसो टायम वता. आयचो रिस्पॉन्स म्हणल्यार सगळ्यांक मोस्टली लोकांक आवडली आनी टॅक्चर पेंटींग हें समथींग अ नवो प्रॉडक्ट आनी एम्बोजींग करप. चडशे आमी पेंटींग्स करतात कॅनवसाचेर डायरेक्ट ब्रश आनी कलर्स. पण टॅक्चर एम्बोजींग करप हे एक वेगळें आनी ही आयडिया म्हाका कित्याक आयली कारण हर्षा कितें करता जे ताका स्पॉट्स लायक जाता ते फोटोज क्लीक करता आनी ते फोटो क्लीक करतकीर मागीर हांव तितूंतल्यान मातशें नॉलेज घेता आनी ते मागीर हांव कन्वर्ट करता कॅनवसाचेर हाडटा. तशेंच आमी तुमी दुसरे पेंटींग जर पळयतले झाडाचेर वडा झाड आतां तुमी हांगा जर तुमकां दिसतले ही सगळीं झाडाचीं पाळां सगळीं आनी पाळांच्या रुपानच एक बायल तयार जाल्या थंय आनी तिचे तकलेर हांगासर एक पोट आसा आनी हो फेस आनी ती चलता. हो तिचो हात आनी हो तिचो पांय ती फुडें वता
उदक हांगा ही सगळी न्हंय दाखयल्या, उदकांतले भरून ती फुडें वता आनी हे झाडाचे पाळ दाखयला. आनी एक्चुली हे हांवें ओरिजिनल जी पाळां आसता वयल्यान जी सकयल देंवतात ती हाडून हाका सर लायल्या मातशें नॅचुरल दिसपा खातीर. आनी सेकेंड पेंटींग हें हांवें श्री कृष्णाचें दाखयलां, हाजेर कंप्लिटली नॅचुरल वे दाखयला, फक्त उदकाचेच वेव दाखयला, फक्त उदकाच्या रुपानच हो कृष्ण हांगा दिसती पडटा वयर. आनी हो सर्प आसा कंप्लिटली कालिया मर्दांनी, कालिया हांगा दिसती पडटा सगळें कंप्लिटली, पूण एक्चुअल रूप दिवना, पूण उदकाचे वेव्सच दाखयल्या, त्या वेव्साचेर हांवें आकृतीचे तयार केल्ले आसा. हो एक टॅक्स्चर बेस्ड पेंट, कळ्ळें न्ही. हो हांवें कितें केलां, दोन पिक्चर एका मर्ज केल्या. हो आमचो बॅट आयलंड जो आसा गोंयचो तो हांगासर मर्ज केला, आनी हांगासर एक दुसरो पार्ट बॅट आयलंडा कडेन असोच एक हें आसा लायट हावज असो मोडिल्लो. सो तो हांवें हांगा मर्ज करून दोनी पेंटींग हें एक पेंटींग केलां. आनी सम कंप्लिटली आर्ट वर्क हेट्स अ फूल वो टॅक्स्चर पेंट. आनी हें म्हाका करपाक जवळ जवळ एक 2.5 वरां लागलीं करपा खातीर. एम्बॉसींग न्ही, हें हातान हांव कितें करता, टॅक्स्चर हातान रेडी करता आनी सगळें हँडवर्क हो, हाका मोल्ड ना कांय ना, हें सगळें एम्बॉसींग वर्क, पूण हातान केल्लें वर्क हें, फेविकॉल डॅन पावडर आनी पेंट. लोकांक कितें आसता तशें टॅक्स्चर वर्क खूब लायक जाता, टॅक्स्चर वर्का खातीर मातसो डिमांड बी बरो आसता आनी टॅक्स्चराचें एम्बॉसींग बरें दिसता पयसल्यान. नॉर्मल कॅनवस पेंटींग आसता बरी बरी दिसता, तेय एम्बॉसींग करपाक मेळटा, पूण मातशें मिक्सचर जर करत तर 3D इफेक्ट आनी म्युरल्सचो इफेक्ट असो दिसता पळोवपाक. नमस्कार, ही पेंटींग एग्जिबिशन जें आसा हांवें फस्ट टायम केल्लें आसा, हेजे पयलीं केन्ना करूं ना. पेंटींग्स करतालो आनी हे पेंटींग्स करपाक जो मोठो हात जो आसा वो हर्षाचो, एडवोकेट हर्षा नायक, ताणें म्हाका प्रोत्साहन केलें करपा खातीर हे पेंटींग्स. आनी ते जर नाशिल्ले जाल्यार हे पेंटींग्स एकय पेंटींग्स पॉसिबल नाशिल्ली. हे इमेजिनेशन जितलें आसा, इमेजिनेशन जितलें आसा पेंटिंगाचेर, हे अर्दे ते 70-80% ताजो हात आसा म्हणल्यार कोता येता. तेजें इमेजिनेशन करता तेन्ना ते उलयता, तें हांव कॅप्चर करतालो आनी तें स्कॅच करून मागीर हांवें पेंटिंगान हें रुपान हाडलां. आनी आय कॅन से दॅट आय वॉज ओन्ली कॅनवस एन्ड शी इज द ब्रश फॉर मी. विदाउट द ब्रश इट वॉज नॉट पॉसिबल. शी ब्रॉट द कलर्स ब्रश, वॉज नॉट बायींग सेन्स मीन त्या रुपान ते येवन. आय वील से ग्रेट थँक्स टू हर्षा, विदाउट हर नथींग वॉज पॉसिबल, नॉट अ सिंगल पेंटींग. हर्षा म्हाजें नांव, सॉरी रुपेश पर्वतकर.
पहिली गुड मॉर्निंग. आज हे एक्झिबिशन ॲडवोकेट हर्षा नाईक आणि आमचं आर्टिस्ट पेंटर रुपेश पर्वतकर त्याचबरोबर आमचं पोके व ह्यांच्या मार्फत हांगा इन कॉलॅबोरेशनान घडून हाडलेले आसा. हे पेंटिंग वर्कशॉप बाब रुपेश पर्वतकराचे काम दाखयता. आपले कला ही ते हांगा प्रदर्शित केल्ले आसा. वेगळेवेगळे तरेन हे पेंटिंग आसा. सो ते पेंटिंग कशे तरेन वेगळे आसपाक शकता, सो तितूंतलो डिफरन्स कितें, सो बेस्ट पैकी टॅक्स्चर्स कशे करप. टॅक्चरल पेंटिंग म्हणटा तशें आमी वेगळेवेगळे माध्यम घेवन तितूंतल्यान पेंटिंग करप आनी तेजे थ्री डायमेन्शनल सुद्दां पेंटिंग. सो हें हांगा तेणी आपल्या परीन सादर केल्लें आसा. लोकां परेन पावोवपाचो हो एक तेजो वेश आसा. आमी म्हणटात की लायफ, द पर्पज ऑफ लायफ इज टू लिव लायफ ऑफ पर्पज, म्हणजेच आमचो पर्पज आसा तो मेन इम्पॉर्टंट आसा. सो तशें ॲडवोकेट हर्षा, सो हेणी आपलो रुपेश एका एक बरे प्रमाणान माध्यम दिवपाचो हो एक प्रयत्न आसा. आनी आमची आर्ट गॅलरी ही बरे प्रमाणान तेंच्यानी यूज केला, जेणे करून बाब रुपेश हेजे हे टॅक्स्चर पेंटिंग वेगळेवेगळे सीन गोयचे त्याचबरोबर आपले इमेजिनेशन करून तेणे आपली जी टॅलंट आसा पेंटिंगाची ही एक हॉबी कशी आपले रेगुलर ड्युटी करता आसतना काम सर्वीस करता आसतना तेणी हे एक शॉर्ट पिरियडान दाखयल्लें आसा. सो तेन्ना हांव तेंकां काँग्रेच्युलेट्स म्हणटा आनी तेंची अशीच बुद्ध बरी बुद्ध दिवन गोंयचें नांव आपल्या वयर काडपाक जेणे करून गोंयाकय अशे आर्टिस्ट पेंटर आसात. सो हे पेंटिंग करपाक शकतात आनी जे टुरिस्ट गोंयाक येतात सो ते आमचे रुपेशा सारके नांव याद दवरपाक शकतले अशें तेंचे कार्य जावनी आनी गोंयची कला ही एक जगभर पसरनी ह्या उद्देशान आमी सगळ्यांनी एकवटीन सो तेंकां हो एक मान दिवपाक जाय आनी अशी तेजी प्रसार करपाक जाय. आर्ट वर्क हे पेंट केले आनी खंय एक रुमाक दवरले जाल्यार तेका पब्लिसिटी मेळना, तेजो वेल्यू आसा पळय सो तो कळना. सो त्या खातीर अशा आर्टिस्टांक आमी अशी माची दिवन वेगळे वेगळे टुरिस्ट येतात, वेगळे वेगळे रिडर्स म्हण हांगा येतात, नाजाल्यार हांगा वेगळे पेंटर सुद्दां आमी तेंकां दाखोवपाक आसात, आर्टिस्ट आसा. सो तेंकां ही एक संदी आसा जेणे करून आपले आर्ट आनी तेजे आर्ट हितूंत फरक कितें आनी आपूण बेस्ट कसो जावपाक शकता. सो होच एक माध्यम आसा, होच एक आमचो ध्येय आसा आनी पर्पज आसा डिपार्टमेंटाचो की हय हे आमी आर्टिस्टांक मोटिवेट करप, सो तेंकां संदी दिवप आनी तेंचे लायफ आसा ते फायनली सुखी आनी पर्पजफूल कशें जातले होच एक ध्येय धरून आमी सगळ्यांनी फुडें वचपाक जाय. आनी सांगपाक सोदता की आमी अशा माध्यमांतल्यान सुद्दां आमी ॲडवर्टायज करून ही संदी हांगा आसा, तेजे वर्क आसा हांगा, सो ते डिस्प्ले केल्ले आसा. सो ते पळोवपाक लोकांकय उत्साहीत करप ही एक अपेक्षा दवरता. तुमी करतले ह्या माध्यमांतल्यान हे आयकतले आनी जातले अशें अपेक्षा दवरून देव बरो करूं म्हणटा.
ओके, आय एम सेजल सिंग. आय एम एन इंजिनियर बाय प्रोफेशन, बट आय एम रिअली इन टू आर्ट अँड एनिथिंग रिलेटेड टू आर्ट. सो दिस आर्टिस्ट हॅज पेंटेड द नेचर्स ब्युटी इन अ व्हेरी ब्युटिफुल मॅनर ॲक्च्युली, स्पेशली द टेक्स्चर दॅट ही हॅज ॲडेड अँड द वे ही हॅज कॅप्चर्ड द ह्यूज ऑफ नेचर इन द स्काय अँड इन द वॉटर. द ब्लेंडिंग अँड एव्हरीथिंग इज रिअली नाईस. अँड yeah, the landscape also looks pretty cool and it's nice. The texture and everything is pretty nice. Good job. I'd like to say, keep painting and keep creating new art canvases. It's always fun to see other people's art, and someday even I would like to show my art pieces to everyone, because art is just so cool and everyone should do it. So yeah, thank you. हॅलो एवरीवन, दीस इज द फर्स्ट एग्जिबिशन जे आम्ही रुपेश पर्वतकर हाणें हांगा घडोवन हाडिल्लें आसा. आनी हांव सगळ्यांक म्हणजे पयली सुवातेर हांव थँक म्हणटा की जे आमचे डिपार्टमेंट ऑफ आर्ट अँड कल्चर डायरेक्टर श्री सगुन वेलीप सर, जांचो हातभार म्हाका दिसता एक वर्सान वर्स म्हाका आसता, केन्नाच ते ना अशें म्हणना. आनी ज्या दिसांच्यान ताणें आर्ट अँड कल्चर ह्या डिपार्टमेंटांतल्यान आपलो कारभार म्हणजे एज अ डायरेक्टर म्हणून ताणें घेतला, एवरी डे म्हणजे खंय ना खंय ते सगळ्या लोकांक जावं सगळ्या आर्टिस्टांक आनी खास करून यंग आर्टिस्ट जे आसा, जे बडींग आर्टिस्ट आसा, तांकां एक मातशी एक दिवपाचो तांचो प्रयत्न आसता. व्हेरी पोलायट, व्हेरी डावन टू अर्थ पर्सन. आनी म्हाका दिसता आय रियली थँक हीम फॉर गिवींग द ऑपॉर्च्युनिटी फॉर एवरी वन, स्पेशली नॉट ओनली फॉर द पीपल हू आर ऑलरेडी देर इन द फिल्ड ऑफ आर्ट, बट ऑल्सो फ्रॉम मोस्ट लायक आज हांगा रुपेश वरवकर सारके मनीस जे केप्यां बारोडा हांगचे मनीस आज पणजे येवन आमचे आपले आर्ट एन जो एग्जिबीट करता, तशेंच बाब उमाकांत जो मोरजे हांगा येवन आपले पोट्रीचें एग्जिबिशन, आनी जे आज दोगांयनी रुपेशान तशेंच उमाकांत बाबान एक फ्री वर्कशॉप भुरग्यां खातीर सगळ्यां खातीर हांगा घडोवन हाडिल्लें आसा. आनी हो फूल वन डे एग्जिबिशन जें आसा, म्हाका दिसता सगळ्यांनी हाजो बरे तरेन एक उपयोग करून घेवपाक जाय. आनी आय ऑल्सो थँक नरेश सावरसर जे हांगा येवन गेल्ले आसा, तशेंच डायरेक्टर ऑफ ट्युरिजम तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा की ताणें आर्ट अँड कल्चर डिपार्टमेंटान येवन आपले आर्टिस्टां कडेन वाद म्हणजे संवाद जो साधिल्लो आसा, तांचे कडेन जाणून घेतिल्ले आसा अबाउट वेरियस आर्ट, वेरियस पेंटिंग्स आनी इम्पॉर्टन्स ऑफ आमी खास करून जे आज हांगा जे एग्जिबिशन जाला ते गोवन, आमचे गोवन कल्चर जे आसा ते आमी एक खंय तरी बरे तरेन हाडपाचो आमी प्रयत्न करता. आनी हांव म्हणटा की सगळ्यांनी भुरग्यांनी जाणट्यांनी बायलांनी सगळ्यांनी हाजो ह्या एग्जिबिशनाचो लाभ घेवपाक जाय. आनी आय ऑल्सो थँक एन्टायर मिडिया, प्रिंट तशें इलेक्ट्रॉनीक मिडिया जांणी आज हांगा येवन हे सगळो न्यूज कवरेज केला, कॅप्चर केला, आनी तांकां खरेंच मनांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी वान्स अगेन आय थँक्स डायरेक्टर ऑफ आर्ट अँड कल्चर हू हॅज गिवन दीस प्लॅटफॉर्म अँड हू हॅज मेड लायक ऑल द आर्टिस्ट, म्हणजे एक तांकां एक माची कशी हांव म्हणटा की ताणें एक दिवपाचो प्रयत्न केला. वान्स अगेन थँक यू वन अँड ऑल, थँक्यू सो मच. सपोर्ट सारखे मेळपाक जाय.